केंद्रीय पर्यावरण आनी रानां मंत्रालयान सीआरझेड 2019च्या अधिसुचोवणेंत दुरुस्ती केल्या. दुरुस्ती प्रमाण सीआरझेडांतल्या नो डेव्हलपमेंट झोनांत शॅक उबारपाक मेळटा. तशीच इंटर टायडल झोनांतल्या सँडबारांतल्यान पारंपारीक पद्दतीन रेंव काडपाक मेळटा. मात ती फक्त थळाव्यांक. तांकां ते अधिकार दिवचे अशें अधिसुचोवणेंत म्हणलां. गोंया खातीर मात खासा तरतूद करून हे आदींच ही सवलत दिल्ली. 2019 जे अमेंडमेंट येयला, तेतून आमकां शॅक्स दिवं येता बिचाचेर आनी आमच्या कडेन पयलीं सुद्दां बीच कॅरिंग कॅपॅसिटी आसा. तेतून आमी बिचाचेर शॅकान परमिशन दिताले. सीआरझेड एरियन. हय, within NDZ 0 to 200. तशेंच आतां 2019नान म्हटलेलें आसा की जे सँड बार्स जे जाल्लेले आसा न्हंयन, इंटरटायडल एरियन. इंटरटायडल एरियेन जे सँडबार जाल्लेले आसा, त्या सँडबारांतली ते सँडबार आमी काडून, ती रेंव काडून वा ती काडून परमिशन दिवं शकता. सो आनी ती फक्त परमिशन दिवपाक जाय मॅन्युअल मेथडान आनी तेचे Local. Local community लोकांक दिवपाक जाय. हे प्रोविजन्स पयलीं आसले फाटले 2011? 2011नांनी हे प्रोविजन आसा, सँडबार काडूं शकता म्हणून आमी आनी अशा हितून परमिशन दिवं शकता. सो ती सेम आतां 2019नान कंटिन्यू केल्या बेनिफीट. हय, 2019नांनी आसा. Bureau report, prudent.